देवाच्या नावाचलूया ताच्या मंदिराचो मोया. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोयी आसो आणि तुमचे सोयी आसो. भाव बहिणींनो, आयचे शुभ वर्तमानात आमकां सांगता की जेसून दाट लेयांक न्हय पूण बैगांव वचून काडल्या ताचो पातलाव करून मेरी मॅगदलेन, जोआना, सुसन्ना या बायल्यो जेसूची मदत करतल्या. तांणी तांचो वेळी जीवित आनी या वस्तू देवाच्या कामाक दळल्यो. आमकां नांवां वो बदल्या जागा नागार देवाचे राज परगटूंक देव आमकां सगळ्यांक ताचे बरोबर चलूंक आपयता. जे वेळार आमी फाटीं सरल्या जेसू बारा चलूंक आमी भोगसणेचे मागून देवा लागीं मागुया. चलो ज्या ताणें आमकां ताच्या हाता. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र दिन पावते परी मांडोक्यांचे खातीर आमची पातळां ओळखून घेवया. पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाची तणाव चालू वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो बडो अपराध. ह्या पावसांत बघेन सदांच आत्मार मरे सगळ्या देवताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परातल्या लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सोपद वेदादे आमची काकूट करू आणि आमची पातळां बसू आमकां सासणाच्या जिवितांत पावू. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थूया. देवा, सोर वस्तूंच्या रोजणारा आणि सांभाळणारा आमचे तुझी दया दृष्टी घाल. सगळ्या काळजात तुझी सेवा कर. तुझे बक्षणे चलून आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या पुताचे सुख्रिस्ता वरवीं. तो बरे देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकमनात येता एला सोड चलयता सासनाच्या सासनात. आमेन. भगवंतान तिमोथाक बरयले पहिले चिठीवेले वाचन. प्रितीच्या हांवें सांगला ते शिकय आनी पाळूंक जाय. जर कोण वेगळे कितें शिकयता आनी आमच्या सोन्या क्रिस्ताचे रोग बरे शास्त्र आनी खरे व्यक्तीक लागता ती शिकवण मानून घेना तर तो गर्वी आनी बिलकूल नेना. तरी पूण उतराविशीं वादविवाद आनी झगडी करत असल्याचे ताचो इतलो देखून नाटकायो, झगडी, अपमान, हलके दुबाव आनी सरसुरना तसल्यो दुस्मानकायो गिन्यान थारार नसलेल्या आनी स्वताची वळख नसलेल्या मनशाक लागून उपरांतात देवाची मुक्ती फायदो दितली म्हूण ते समजतात. देवाची मुक्ती फायदो दिता खरी पूण आपणाक दिला तितल्या दादोशी आसात तांकां आमी ह्या संवसारात कितेंच घेवन येवनाय. तशेंच हांगासून कितेंच घेवन वयची ना म्हूण दुबाव
मनशाक हाडटात तसल्या गंडवण्याक सापडतात शिव मनशांचो भस्म आनी नाश करून तांकां उडयतात सगळ्या वायटांची मूळ दुर्वांची आशा असली आशा धरून कांय जाणां भावार्थां खावन कडसरून गेल्यात आनी सामार कश्टा दग्धान सापडल्यात पूण तूं देवाचें भक्ता ह्या वस्तूक वाट कर प्रामाणीकपण भक्तीपण भावा मोग सोंसणीकाय भलेपण ह्या सगुणांचेर तुजें ध्यान मन दवर भावार्थाची झूज बरे भाशेन झूज सासण्याची जिवीत सोडून घे तर ताचेच पासत साबार गवया मुखार तुवें भावार्थाचे सारके उच्चारण केल्यार तेन्ना तुका आपयता देवाचे उत्तर आमचो दबा काजार गरीब ती सुभागी सर्गीचे राज सांचे वायटा विणाच्या वेळार दुस्मानाची विटाय म्हाका वेडो घालता तेन्ना कित्याक म्हूण हांव भियेतलो दुर्वांचेर आसा तांचो सगळो विस्वास गिरेस्त काय वाडल्या म्हूण विदास काडटात आमचो दबा काजार गरीब ती सुभागी सर्गीचे राज सांचे पैशांनी आपली सोडवण जोडून खंयच्याच मनशाक ताक ना आपल्या जिवाचे मोल देवाक फारीक करून कोणाच्याच हाताक ना मनातलो जीव निवारून मनशाचे हात पावनात दुडू मोडून जिवीत सदां काळ तगोवंक जायना हांव कसलोच उपाय ना कोणाक वेतलो तो वेतलोच आमचो दबा पेड्याची ग्रेस्ता वाडत गेली म्हूण भियेनाका ताच्या घरावरचें नांव रूप चडलें म्हूण कांयच परवा करची गरज ना मरून येता तेन्ना कुस्कूट घेवन वचना जोडिल्लें नांव फाटल्यान कोणाक काय देखना आमचो दबा सर्गीचे राज सांचे हांव मुगेलो सुस्त सुखाक भियेतलो म्हूण लोक म्हाका वखाण कलो अशें तो जिणेंत आपलीच व्हडवीक चिंतालो पूण उजवाड आनी पळोवंक नात त्या आपल्या पुर्वजांक तोय बी सांगतात करून वेतलच आमचो दबा सर्गीचे राज सांचे उद्गार Sorves for us, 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 sorves for us. बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या दुनिया सर्गीचे गुण सुपुर्दाक उक्ते केले देखून हांव तुका देवास सांग Sorves for us, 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 sorves for us. Sorves por tucie sobre asu. Luca Formane, Gesù Cristo ce महिमा तुका सौम्या अध्याया कोणी एक होती मागीर भाषण करीत आणि देवाचे राज्याचे शुभ वर्तमान परगटीत जेजू एका नगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो ताचे सांगाती बालाशीच आसले आनी जांचे वेळी ताणें देवचार काडलेले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो जांचे वेळे 7 देवचार भायर सरलोले मागदलेची मारिया म्हणटात ती मारिया हेरोदेच्या कारवाराच्या कुसाची पोती सुवाळा आनी सुजाना आनी सगळ्यो दुसऱ्यो असल्यो त्यो आपले दुडू आटोको करून तांची सेवा चाकरी करतात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त
गीत घेऊया पेज नंबर 96. स्वीकार कोसमी आहे सोम्य जेसू आमी ओळखता आनी तितले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेसूच्या मनाचो आनी पुनर्जन्मनाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोविण्याची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता.
आणि जेसूची कूड आणि रोगोत सेवतलिया आम्हा समेस्ता पवित्र आत्मिया वरवीं एकताय करून आम्ही नम्रतायेन मागता. सगळेस्वरा आपली पृथ्वीचे विस्तार तुझे सगळ्याचो उदास आणि फ्रांसिसान जीव आमच्या वागण बाबा देवीक आमच्या गोडी बाबा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान बरे पुनर्जन्मांचो भरोसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या वागण्याची काकुतो तांकां तुजे इश्ट दिलेल्या समेस्तांक तुजी कर्जोळी तुका मागता. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाचे मायेन संगाती भाग्यवान जुजेची चुकोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान शोक भाग्यवान दायतरी भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जुजेवाज आणि सर्वकालीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटोली. तांचे संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगाता त्या जेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदा बापा सर्ववंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोबतदाराची आज्ञा मनान करून ताणे शिकवलेले प्रार्थून दीर्घ म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सारकाच जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सोड वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून ही जिवितांत सोबेस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोबनाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतलेता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतल्यान वाटाय. कित्याक प्रसटी पदवी आनी महिमा तुजे सासनाच्या सासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभ्याचे भावकाशा दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुवें तिका एकवट सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो आनी तुमचे सव्य आसूं. एकमेकाक शांती दिया. हे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणात आपयला ती सुभागी. सोम्यातल्यान म्हजे भितरेचे म्हाका खाना म्हजे भितर म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया D26. Maka favorei sonia, itu mojikai duka, udai favorei duka, maka favorei maka favorei sonia. Give
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमचे बापा, जेसूचे मांस आणि रगत आम्ही आता घेतला. या सुगीच्या दर्याचो गुण आमच्या ओटमियान तशेंच कुडीन आम्ही बोगीसोर कर. अशे आमचे जिवीत न्हय, बगर जेसूचे जिवीत आमचे भितर वाडटत वचूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळे आसो. सोडपद वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून आमेन. वाचून या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. देवाचे मोडकर देव मंदिरांतली आता कुशार देव